गोयचे पारंपरीक धंदे सद्याक ना नपयत जायत चल्ल्यात. गोंयांतलो म्हालो, मेस्त, गवणो, पाडेली सद्याक वखदाक मेळनात अशी स्थिती. अशें निराशाजनक चित्र आसतना आमी गांठलो बेतके खांडोळेच्या हे 103 वर्सांचे खुशाली सावंताक. खुशाली सावंताचो हालींच इंडियन डेअरी असोसिएशनान खासा सत्कार केला. फाटली वट्ट 80 वर्सां जालीं खुशाली दुधाचो धंदो करता. खुशाली गोरवां कितले आहा तुगेली? गोरवां गोरवां आतां विशय आसा. तू डेली येता हांगा गोरवां कडेन? गोरवां कडेन डेली येता? डेली येता. पणजे सत्कार करपा येयल्लो? कोणी? तुका आवडलो? तुका आवडलो सत्कार? आनी जावपा नाका तुका सत्कार? आनी जावपाक जाय असो दिसना तुका सत्कार? 25,000 रुपये दिले सत्कार करून? खुशालीचो पूत उल्हास आता बापायचो दुधाचो धंदो सांबाळटा. हो तू दुधाचोच व्यवसाय आता तू फुडें मुखार व्हरपाची तयारी केल्या? म्हणजे चालू आसा न्हू सद्या, आतां कोण करपी ना न्हू, तो करी न्हू. आता तुमचेर पडले, आता तुजेर पडले. सो कितें फायदो आसा दूध वेवसाय? फायदो आनी हे तसं फायदो म्हणून कितें चलता कशें चलता चलता, पूण काम करचें पडटा. काम करचें पडटा. पूण आतांचे भुरगे ह्या बिजनेसा कडेन वळना. तुका कितें दिसता? ना म्हणून जमानत हें जायना न्हू सद्या तरी. आनी गोरवां हें करपाक जागो ना सोडपाक. आनी शेण बी कितें करता तुमी मागीर? शेण आमी दितात ते व्हरता कोणी एका माडयांक बी घालपाक व्हरता. तेका कितें पुरस्कार बी कितें मेळ्ळा बी? हांगा डेरीन तेंच्यानी सत्कार केला, आमची डेरी गोवा डेरी. गोवा डेरी आनी ही लोकल तुमचे लोकल तेजे सत्कार केलो तेंच्यांनी केल्लो. खुशाली पयलीं बैलगाडयेन गोरवांक तण हाडटालो. इतली वर्सां सचोटेन आनी निश्ठेन दुधाचो धंदो करपी खुशालीचो गांवच्या लोकांकूय अभिमान आसा. वेरेकर जाणा ताका आतां थोडी वर्सां जालीं ना. तेणी हेच धंद्यान पयलीं बैलगाडी घेवन तो मशीन तण हाडप आनी कितें हाडप सगळें हाडून बैलगाडयेचेर तेणी धंदो चलयल्लो. कित्या पर्यंत इल्ले करून म्हशी घेतल्यो, गोरवां घेतली, त्या प्रमाणे तेणी आपलो इल्लेले बिजनेस हाडयलो. आज ताका 103 वर्सां तरी आसतना तेणी आपलो धंदो सोडलो. आतां कित्याक तेगेडे जायना. 2-3 वर्सां सामको आठवड्यार आसलो. आतां थोडे थोडे मातसो चलता दोतोरे घरांतलो. तरी आसतना तो येवन गोट्या कडेन बसता. आतां हात्याचो पूत आहा पळय तो आतां सांबाळटा सगळो. तो फाटल्यान कोण तरी करूंकूच जाय न्हू. सोडा कळना. असो तेणी धंदो सांबाळ आनी येवन फुडें तो आनी बरो हो सांबाळटलो अशें आमकां इच्छा. डेली आपल्या घरा पासून 100 मिटर अंतराचेर गोठा आशिल्लो त्या गोट्या कडेन तो डेली सकाळीं दनपारां तशेंच सांजेच्या वेळार पासय मारून आपलो दीस घालयता. ह्या गोरवांची ताका खूब चिंता आसा. गांवान 80 वर्सां पेक्षा अदीक दुधाचो वेवसाय करपी कोणूच ना. सद्याक तेच्यान जायना, पूण ताका गोरवांची आनी दूद वेवसायाची जी गोडी आसा ती अजुनूय कायम आसा अशें दिसून येता. पिरायेचो शेकडो हुपलो तरी खुशालीची धंद्यांतली उमेद उणी जाल्ली ना. सद्याक काळ बदल्लो आनी काळा प्रमाण मनीसूय. काश्टेच्या जाग्यार जीन्स आयली मात ती पिनकी. खुशालीचे गोरवांचे दुधांत उदक न्ही जाल्यार तत्व आसा ते निश्ठेचे आनी प्रामाणीकपणाचे. हे अशे निश्ठावान प्रामाणीक गोंयकाराक सलाम. दी वॉयझा खातीर स्वप्नेश च्यारी. The voice for Goy.